येवकार दिवया आमचो याज्ञीक बितो सोडटा आमी सगळीं येवकार दिवया Calvary bed nosotolo आमी तातून वांटो घेवया सोर्गीचे भोन तो वाटलो आमी जेवूंक कायदी जावया सोर्गीचे भोन तो वाटलो आमी जेवूंक कायदी जावया मोगाळ भयणी बाबांनो तुमकां सगळ्यांक ह्या सकाळीं देवाचे कृपेन भरलेलो दीस हांव आवडयता आनी ह्या मिसाच्या बलिदानाक सुरवात दिवंक त्रिएक देवाचे आसने आमचे मदें मागुया आनी भावार्थान म्हणुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगाल इश्टानो आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मार्ता आनी मारिया हांची देख मेळटा ही दोगांय दोन भाशेनी जेजूचो येवकार कोत्तात मार्ता आपल्या दिसपट्या वावरान वावुरता आनी मारिया जेजूच्या पांया लागीं रावता आनी ताचें उतर आयकता आमच्या चालत्या जिवितान आमी नदर मारूंक गरजेची आमी आमच्या दिसपटी वावरान इतली मिसळ जाल्या काय की जेजू सांगाता वेळ सारूंक आमी चुकल्या न्हूच फकत जेजू सांगाता पूण आमच्या जिवितान ज्यो म्हत्वाच्यो वस्तू आसात जावं आमची फामील आमची भुरगीं देवान आमकां जायते गूण दिल्यात ह्या गुणाचो उपयोग करूंक आमच्या वावरांतल्यान इल्लो वेळ काडून तातून वेळ सारूंक आमी प्रयत्न केला काय आनी जायते फावटी आमी वावरान चड मिसळ जाल्या देवा सांगाता आमच्या फामिली सांगाता वेळ सारूंक आमी चुकल्या आनी अशें करून आमी न्हूच देवा पूण आमच्या पेल्याकूय दुखयला ह्या आमच्या चुकीचो उगडास करुया ह्या चुकीचें भोगसणें मागुया आनी खालत्या काळजान सगळीं सांगाता म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Amen. सोमिया काकूत कोर Sumya kakutkor क्रिस्ता काकूत कोर Krista kakutkor सोमिया काकूत कोर Sumya kakutkor प्रार्थुया आयच्या मिसाची इंतेसांवां आयज वर्साचो उगडास कोतात जुआंव मास्करेनियस हे आमच्या भावाक ताका सोर्गीचें सूख मागुया तेच भाशेन ताचे फामिलीक बुजवण मागुया खेरीतपणी मागुया जेडन गुदिनो ह्या ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्या पासत तो आपलो जल्माचो दीस आयज समोरता ताचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं मागुया जेनिसिया डिकोस्टा ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या पासत तें आपलो जल्माचो दीस समोरता ताचेर देवान आशिर्वाद घालूं आयज स्टेसी डिसुजा हें आपलो जल्माचो दीस समोरता ताचेरूय
बापाची सुबाम आशीर्वाद मागुया. ह्या वेळार आमच्या काळजाचे ओंत्रे बापाक उबारुया. मागुया आमचे फामिली पासत, आमच्या आवय बापाय पासत, आमच्या भुरग्यां पासत, पोती पोतिनी पासत, समाजा पासत, आमच्या पंचवाडीच्या गांवां पासत जायतीं आमची भाव भयणां पिडेस्त आसात, दुखेस्त आसात. तांकां देवान बुजवण आनी पिकवणेचो हात लाव म्हूण मागुया. सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं ओगोणीत मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतोल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भागिवोत पावलून गालासियकारांक बरयलोले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, आदी जुदेवांचें शास्त्र पाळटा तेन्ना हांव कसो चलतालो, देवाचे पवीत सोबेक कसो हिसपा भायर दुमाळो दितालो आनी तिचो नाश करूंक सोदतालो तें तुमी आयकोन जाणात. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दिल्ल्यो चाली राखूंक सावरोना तितले कुर्बेन हांव भरलोलो आनी जुदेव लोकां मदें म्हज्या बरोबरच्यांक हांव कुशीन काडटालो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतावन जाणें म्हाका विचून काडला आनी आपले कुरपे उद्देशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशां मदें आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान हांवें परगडचे खातीर ताणें म्हजे भितर ताची ओळख म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाचीच बुद्ध मागिनासतना म्हजे आदीन धर्मदूत जालोल्यांक मेळूंक जेरुसाल्याक वचनासतना आराबियेक गेलो आनी परत दामास्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुसाल्याक गेलो आनी ताचे सरशीं 15 दीस रावलो. सोम्याच्या भावाक जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच धर्मदूत म्हाका मेळूंक ना. हें तुमकां बरयतना हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देवा हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांनी गेलो. जुदेयांत आसलोल्या क्रिस्ताच्यो पवीत सभा म्हाका तोंडान वळखनासल्यो. ताणें आयकल्लें तें तितलेंच. आदीं आमकां दुमाळो दितालो तो मनीस ज्या भावार्थाचो एका वेळार नाश करूंक पळयतालो तोच भावार्थ आतां परगडटा आनी म्हजे खातीर ती देवाक वाखाणटाली. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब हे परी. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. सगलीं म्हणुया. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ताव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका तावी. हांव चलतां की आड पडलां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो
तुजे मुखार उक्त्यो. सोगली म्हणुया. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घोडल्याय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सोय म्हटल्यार एक अजाप. सोगलीं तुजीं कर्तुबां अजापांचीं. ताचे खातीर तुका दिनवासता. सोगलीं म्हणुया. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. म्हाका गुप्तीं आकारतलोय तेदना आनी भुंयच्या गोपान म्हजी कूड घोडटालोय तेदना म्हजी तुका पूर्णपण ओळख आसली. म्हज्या प्रकृतीची कांयच तुका गुपीत नासलें. सोगलीं म्हणुया. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. उद्गार. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy soy. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy soy. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं सोगलीं सुभागी. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy soy. Soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy sorbes fora, soy soy. Sorbespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनिमान केलो. तिका मार्ता म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकून ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटींनी बारी आरपीट जाताली. ताच्या फुडें येवन तिणें म्हळें, जेवणाचो सगलो भार म्हज्या भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना? ये आनी हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परतीपाळून सोम्यान म्हळें, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भयणी बाबांनो, जेन्ना हें वाचप देवाचें उतर आमकां मेळटा तेन्ना आमच्या मनांत एक प्रश्न येता. मार्ता जें कितें करताली तें गरजेचें न्हय काय? कोणूय चिंतलो जरी मार्तान जेवण रांदूंक नासलें, जरी मार्तान हो वावर करूंक नासलो जाल्यार जेजू कितें खावपाचो? आनी हो प्रश्न म्हज्या मनांत सदांच आसतालो. तर ह्या शुभ वर्तमानान जें जेजून सांगलां, मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला, हाचो अर्थ कितें? हो अर्थ समजूंक एक ल्हानशी घोडणी आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. आमी सिन्नारीन ब्रादर कशे आसतना जायते फावटी आमकां विजिटाक धाडटाले. आनी विजीट आसली जीं भाव भयणां गरीब आसलीं, जीं ओत्मीक वाटेन गरीब आसलीं, तांकां भेट दिवंक जाणट्याच्या घरान हॉस्पिटलांनी आमी वेताले. आनी एक दीस अशें घडलें, हांव जेन्ना एका जाणट्याच्या घरान विजीट दिवंक वेतालो तेन्ना एक जाणटो दादलो म्हाका मेळ्ळो. आनी तो एकसुरो आपल्या कुडांत रावतालो. ताका कोण मेळोंक येनासलो. आनी उलयता भासाभास कोत्ता आसतना
म्हाका कळून आयलें की ताका 5 भुरगीं आसलीं आनी ही भुरगीं ताचो केन्ना ना केन्ना हुस्को धरून ताका मेळूंक येतालीं म्हूण हांव चिंतालों. पूण तो म्हाका दुकान सांगतालो की कितलींच वर्सां जालीं आपूण ह्या ओल्ड एज होमान आसा, पूण म्हजीं भुरगीं म्हाका मेळूंक येना. आनी हांवें ताका एक प्रश्न विचारलो, हें कित्याक घडटा? आनी ताणें सांगलें, ब्रदर, जेन्ना हांव वावर कोत्तालो, जेन्ना हांव म्हज्या फामिली पासत कोश्ट कोत्तालो, हांवें जायते दुडू जोडले, जायतो वावर हांवें केलो. पूण सगळ्यान म्हत्वाची वस्त जी हांवें करूंक ना ती म्हळ्यार म्हजे फामिली सांगाता वेळ सारूंक. आनी एक दीस तो आपल्या भुरग्या बराबर उलयता आसतना तांचे मदें उजोत जाली आनी त्या भुरग्याक म्हळें, पाय, तुवें इतले पयशे जोडले, तुवें आमकां इतलें बरें शिकोवप दिलें, पूण म्हत्वाची वस्त दिवंक नाय ती म्हळ्यार मोग. आनी हो प्रश्न म्हज्या मनान हांव नियाळटना हें वाचप हांव पळयतां. मार्ता दिसाच्या आठपिटीन बारूय वावुरता आनी ह्या वावरान ती विसोत्ता आपल्याच्या घरांत एक सोयरो आयला. ताका हांवें वेळ दिवंक जाय, ताच्या सांगाता बसोन उलोवंक जाय. मारिया हो बरो वावर कोत्ता, ती जेजूच्या पांयां सोरशीं बसता. आयच्या दिसा आमकां आव्हान, हांव म्हणिना आमी आमचो दिसपटो वावर सोडूंक जाय म्हूण, पूण ह्या दिसपट्या वावरांतल्यान आमी इल्लो उगोत काडूंक जाय. आमच्या देवा सांगाता सारूंक, आमच्या भुरग्यां सांगाता सांगूंक, आमच्या फामिली सांगाता सारूंक. आनी जेन्ना आमी अशें करतले तेन्ना न्हूच फकत आमी आमचो वावर बरे भाशेन करतले, पूण एक आवय कशी, एक बापूय कसो, एक तरणाटो कसो आमी क्रिस्ताची शिकवण आमच्या जिवितान आपणायतल्या. तो जेन्ना आयच्या दिसा आमी घरा वेतल्या, आमी सोयग घेवया आमच्या वावरांतल्यान आमच्या भुरग्यां सांगाता वेळ सारूंक, आमच्या वावरांतल्यान थोडो वेळ काडून देवा सांगाता वावरूंक. हेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. देवा उत्तर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावं दी जिविताचो, मोगान केले बेटोनेचो. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत वोगता. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत वोगता. बापा समोर पिले जिवीत, ताच्या सुत्रार बांदून हाडून. हेच बेटोने जेजू वरवीं, आत्म्याचे बळ आमचेर देंवता. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत वोगता. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत वोगता. म्हज्या बापा भयणानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा, तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोर उबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं ओदीक ओदीक पवित्र कर.
हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाली आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडटा. थीर बोरवाशां ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरोंतोरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. मोगालिश्टानो, हो पवित्र वेळ ह्या वेळार जेजू ह्या आल्तारार येता. आमच्या फामिलीक बापाक उबारुया. आमच्या गोरेक आमच्या गांवांत वा आमच्या घरांत भुरगीं आसतलीं जीं आवयक बापायक मान दिनात, तरणाटी आसतलीं जीं आवय बापायक मान दिला, तांकां बापाक उबारुया. गोडेक आमचे चुकीक लागून अशें घडटा, आमच्या चुकीचें भोगसणें मागुया. तांचे पासत ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोड म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतेने. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गूट परगटुया. सोमया जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे काल्सींतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता.
आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सोरकाळी आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सोर्वेस्परा, तुज्या चाकरा जुआंव मास्कारेन्हस हाची काकलूत कर. ताका एक वर्सा आदीं ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखारमोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन झुजे तिचो बोर निर्मळ पोती, भाग्योन दोन दुतां आनी सोर्फकाळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. मोगालिश्टानो, आमच्या जिवितान वावर गरजेचो, पूण जेन्ना आमी वावर करता तेन्ना जायत्यो बऱ्यो वस्तू करूंक आमी विसरता. आमच्या भुरग्यां बारा सांगाता वेळ सारो, आमच्या आवय बापाय सांगाता वेळ सारो, आमचे लागीं देवान जे गूण दिल्यात तांचो उपयोग करूं. ह्या वेळार जेन्ना आमी आमच्या बापा हें प्रार्थन म्हणटले तेन्ना आमी न्हूच फकत आमचो वावर भावार्थान करूं, पूण हेर वस्तू आमी मोगान करूंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवोसाय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशये पोरमोणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू, ताणें आपलो वावर आनी बापा सांगाता वेळ बराबर सारलो. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा बापा,
आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भर आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फोलादीक जावं आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सदा दोनी भोगता फिरग्याचे कुडीच्या तुझ्या ग्रंथार गेटा बाळोक जेसू राजा तुझ्या ग्रंथार गेटा बाळोक जेसू राजा बाळोक गेटा म्हणून सातान गाली दिली समरण प्रार्थन करी भक्ता सातातोनी समरण प्रार्थन करी भक्ता साता